Hello and welcome to Goa News Now. Today is the World Heritage Day, and the Karyakartas, BJP Karyakartas of all three constituencies, Vasco, Murmugaon, and Dabolim, got united and held a cleanliness drive in this fort, which is known as Murmugaon Fort. Well, this fort has its own history and it has its own heritage. काय कारणा खातीर हो फोर्ट जो आसा तो दुर्लक्ष जावन आसा and administration could not take this fort seriously, and that is how today we can see this fort is left undeveloped. आणि पोवूंक शकता, this has one of the tourism potential. Murmugaon is hub of all. You have airport, you have seaport, you have trains, everything. But in terms of tourism, Murmugaon is left neglected. हो जो एक फोर्ट एरिया आसा, इट हॅज इट्स ओन रिच व्हॅल्यू. हिस्ट्रीचे पळोवपाक गेले जाल्यार सम पीपल से इट वॉज बिल्ड ड्युरींग मराठाज रिजीम, सम सेज इट वॉज बिल्ड ड्युरींग पोर्चुगीज रिजीम. बट बिसाइड्स हिस्ट्री, this fort has one of the scenic beauty. On my opposite, you can see the Panjim area, and then it has an unrestricted view of the Zuari Bay and the Murmugaon port operation. So I fail to understand why this fort left undeveloped. आणि हे आतां टायम येयल्लो आसा की हो जो फोर्ट आसा हेका खंय तरी एक स्टेटस मेळपाक जाय, कित्याक मुरगांव खातीर जर ट्युरिजम म्हणटा जाल्यार एक बिग झिरो. हांगा सगळें आसा पण ट्युरिजम ना. आमचे वांगडा आसा संजय बाब, ही बींग दी मंडल प्रेसिडेंट ऑफ मुरगांव BJPचो. तुमचें कितें म्हणणें आहा एज अ मुरगांवकार? डू वी हॅव इनफ पोटेंशियल, टुरिजम पोटेंशियल? आनी आसा जाल्यार डू यू थिंक वी हॅव युटिलायज्ड इट टू दी मॅक्सिमम लेवल सो दॅट ट्युरिजम फुटफॉल हांगा वाडपा जाय? डेफिनेटली. हांव आतां कितें सांगता जाणा, फुडल्यान आहा मोर्मुगांव फोर्ट, फाटल्यान आहा दाबोलीम एअरपोर्ट, मदीं आहा हो मोर्मुगांव फोर्ट. ओके, वीथ दीस आय थिंक आमकां ट्युरिजम आनी रेवन्यू जनरेशन वाडटलो किंवा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करतलो फॉर अवर पीपल ऑफ मुरगांव एंड नियर बाय एरियाज. जाल्यार ह्या फोर्टाक आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंटान एक ट्युरिजम स्पॉट किंवा ट्युरिस्ट स्पॉट म्हणून डेवलप करचो. आदल्या आमदारान जशें हांवें उदळी सांगलां तशें की तेणी खूब प्रयत्न केले आनी आतां खंय तरी ताका आतां काम स्टार्ट जावपाक लागलां. आनी हें डेवलप करचो जेणे करून ही जी मोर्मुगांव पोर्टाची जी ब्युटी आहा, द बे आहा, जी अरेबियन सीची आमी बे पळयता फुडल्यान, इट्स टोटली व्हेरी कितें रेर टू सी. ही अशी लोकांक ट्युरिजम स्पॉट डेवलप करूंक शकता आनी लोकांक हेचे सगळे ब्युटी पळोवंक शकता. आनी आमच्या खंयचे तरी कार्यकर्ते आसतना किंवा सिटिजन्स आसतले मुरगांवचे, आमच्या तालुक्याचे, तांकां खंय तरी रेवन्यू जनरेशन करपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. डेफिनेटली दॅट वील इनक्रीज द फुटफॉल, and as the footfall increases, definitely there will be more revenue generation in the constituency. फाल्यां बिझनस कोणाचो आसो, इट शूड ग्रो. एक मुद्दम सांगपाक सोदता, असोच एक एरिया आशिल्लो दॅट बायणा बीच, असोच परिस्थितीन आशिल्लो. बट आफ्टर वन ऑफ द इनिशिएटीव, वेन द रेड लायट एरिया वॉज रिमूव्ड एंड द बीच पोर्शन वॉज डेवलप्ड, आयज तुमी वचून पळया जाल्यार देर इज द फुटफॉल इज सो मच दॅट इवन ऑल कायंड ऑफ वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज आर देर. टुरिस्ट जावं इंटरनॅशनल, डॉमेस्टीक, प्लस दी लोकल्स, एवरीबडी इज एन्जॉयींग द ब्युटी. असोच प्रयत्न हांगाय जावपाक जाय. डेफिनेटली म्हाका दिसता आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या टेन्युअरान, ह्या 2022 ते 2027च्या टेन्युअरान हो फोर्ट एक विवींग गॅलरी कसो जावचो अशी आमच्या सरकारा कडेन मागणी आहा. आनी आमी ती तेंच्या कडल्यान कशे भशेन तरी करून हाडटले, इतलें हांव डेफिनेटली गॅरंटी आहा. वेल, दीस इज द कॉमन फिलींग अमंग एवरीबडी प्रेझेंट हेयर. सगळे म्हणटा की हो हांगा जो फोर्ट आसा हो डेवलप जावचो. हो फोर्ट डेवलप जालो जाल्यार मुरगांवकार जे आसा तेंचो भला जातलो. एवरीबडी वील बी इन दॅट पोजिशन दॅट एवरीबडी वील गेट सम कायंड ऑफ अ बिझनस. आमचे वांगडा आसा वास्कोचे आमदार दाजी बाब. आमी आतां उलयताले लोकां कडेन. सो एवरीबडी हॅड वन कॉमन इंटेंशन की हो जो फोर्ट एरिया आसा इट हॅज लॉट्स ऑफ टुरिजम पोटेंशियल. तुमचें कितें म्हणणें आहा? पोटेंशियल आसा जाल्यार कितें करपाक जाय हांगा? खूब आसा पोटेंशियल. वाय नॉट? आज हो फोर्ट पयलो सोबत, दीस इज अ स्पॉट वेर यू कॅन हॅव अ ब्युटिफूल व्यू. एक आसा, इफ दीस इज मेंटेन्ड हेरिटेज सायट तरी आसाच. फोर्ट्स असले खुबशे आतां उरुना, बट खंयचे पळय उरल्या, इफ दे आर मेंटेन्ड प्रॉपर्ली
टुरिस्ट कॅन सी तांकां इट कॅन बी अ हिस्टॉरिकल सायट एक जालीच, बट एड्युकेशनल वायज ऑल्सो यंग चिल्ड्रन कॅन बी शोन हाव फोर्ट्स वेर देर, हाव पीपल दे यूज टू फायट, आनी कितें आशिल्लें स्ट्रेटेजीक कशें व्हिवींग आशिल्लें. आतां तुमी पळयलें जाल्यार दीस इज अ व्हेरी स्ट्रेटेजीक व्हिवींग पॉयंट आशिल्लो आनी त्या खातीर हो पोर्ट आशिल्लो. सो दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हाका दिसता सरकार हाजेर लक्ष दितली आनी हे ओल्ड फोर्ट्स खंय खंय आसा, आज आमचे कडेन थोडे 4-5 उरल्या. सो दॅट कॅन इफ दॅट कॅन बी मेंटेन इवन फॉर एड्युकेशनल पर्पजीस इट कॅन बी व्हेरी गूड. टुरिस्ट स्पॉटर जातलो, इवन रेवेन्यू वायज गव्हर्मेंटाक खूब रेवेन्यू मेळूंक शकता आनी ओवरऑल आमची हिस्टरी मेंटेन जातली. एक तुमकां सांगपाक सोदतालो की जेन्ना आमी हांगा पावले भायर पळयलें जाल्यार एक रास आहा सोऱ्याचे बॉटल, हांगाय भितरूय खुबशे आशिल्ले. वॉट मेसेज यू वूड लायक टू गिव टू दोज हू आर कमींग हेर आनी ते हांगा घाण करून वयता, आपले गार्बेज सुद्दां व्हरना आनी हांगा चडशे ते बॉटली फोडून वयता ते. हांव तांकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की हो जागो असो आसा बिकॉज हाका एक हिस्ट्री आसा. हांगा खंय तरी स्ट्रेटेजीक हातून वॉरा खातीर हे यूज केल्ले आसा. हांगा खूब जाणांचे प्राणूय गेल्ले आसतले, खूब जाणांचेर बरेंय जाल्ले आसतले. इंडिपेंडंट आमकां मेळ्ळें तातूंत हो एक फोर्ट मस्ट बीन यूज्ड. सो आतां यूथ जे आसा तांणीय बी हाजेर दक्षता घेवपाक जाय. पिवपाक हो स्पॉट न्ही, पिवपाक आनी खुबशे बाकीचे कडेन तुमी वचूंक शकता तुमकां पिनूच दिसता जाल्यार. पूण असले हिस्टॉरिकल प्लेसीस शूड नॉट बी असले वायट गोश्टी असल्या स्पॉटांनी जावपाक जायना. वायट गोश्टी म्हणजे समज तुका पिनूच दिसले ताका बार्स आसा, रेस्टॉरंट्स आसा, तुमी ते वचून पिवंक शकता नाजाल्यार आनी खंय. बट असल्या स्पॉटार न्ही. म्हाका याद जाता की सिंहगड बी दे डोंट अलाव टुरिस्ट टू गो अप वीथ बॉटल्स एंड ऑल. थंय तो स्पॉट बरो आसा पूण थंय ते घेवन वचूंकूच दिना. सो म्हाका दिसता आमचेय थोड्या भुरग्यांनी हांगा विजिलंट जावचें पडटलें. बट इफ सरकारानूच सपोज हाची जबाबदारी घेतली, एक सेक्युरिटी दवरली जाल्यार हो म्हाका दिसता प्रश्नूच मिटतलो. सद्या सेक्युरिटी आसा पूण ते रातचे 8 उपरांत ना. सो हो एक प्रश्न मातसो एक क्वेश्चन मार्क आहा की हो केन्ना सपोज हांगा 24 वरां सेक्युरिटी आसा जाल्यार खंय तरी हे असले जे घडटा पळय ते कमी जातलो. हय ते आमी सरकारा कडेन एक प्रपोजल घालपा येता की जी आतां सेक्युरिटी आसा ती इनक्रीज करून 24 आवर्स करची म्हणून. हांगा तुमी सकयल पळयत जाल्यार एक चर्च्यूय आसा सकयल म्हणजे कॉपेलचे. सो दीस इज अ व्हेरी प्युअर प्लेस. इवन हिस्टॉरिकल वायज इट इज अ व्हेरी प्युअर प्लेस. सो इट हॅज टू बी मेंटेन आनी आमचे यूथ आर नॉट व्हेरी हे ना. इफ दे आर टोल्ड प्रॉपरली आय थिंक सो दे वील लिसन. आणि एक आसा लोक म्हणटाले लायट ना ते एक लायटाचे जर तुमी प्रपोजल सिन्स यू आर लिडर इन दी असेंब्ली इफ तुमी म्हणले जाल्यार डेफिनेटली विदीन द नेक्स्ट 15 days आय विल पुट अप अ प्रपोजल विथ ऑल दीस पॉयंट्स टू मेंटेन इट सेक्युरिटी वायज आनी लायटिंगूय घालचें आनी हाजेर कितें तरी आनी सरकारान चड बरो विचार करचो. दीज आर व्हेरी स्मॉल थिंग्स बट आनी बरो विचार करून टुरिस्ट स्पॉट्सा खातीर तांकां टुरिस्टांक हांगा हाडपाक अशें कितें तरी एक वेवस्था करची वेर इवन रेवेन्यू इज जनरेटेड. थँक यू व्हेरी मच दाजीबाब. होप एवरीथींग बिकम्स ओके. आनी एक सांगपाक सोदता मुद्दम तुमकां सगळ्यांक दीस प्लेस इज ऑल्सो यूज बाय दी हिंदू कम्युनिटी पीपल for organizing शिव जयंती here in from last many years. आमचे जे हांगा लोक आसा स्थानीक ते खुबशे हांगा जमता शिव जयंतीक स्पेशली अँड दे ऑर्गनायज शिव जयंती प्रोग्राम अँड तुमी येता प्रत्येक वर्सा म्हाका दिसता तुमी सगळे येता. कितें म्हणून तुमी जेन्ना शिव जयंती येता कितें कार्यक्रम करता हांगा? पळय पयली सुवातेर तुमकां सांगचें म्हटल्यार हो जो फोर्ट आसा पळय तो शिव मोगी कोण आसा पळय तेंच्यांनीच हांगा पयलीं येवन हांगा कार्यक्रम घडयल्लेले आसा. म्हाका खबर आहा एक 10-15 वर्सांसून हांगा चलतले पूण तेच्या पयलीं हाका कोण पळयनासलेले. आनी शिव जयंती जे शिव मोगी आसा पळय ते हांगा धाकटुलो शिवाजीचो एक पुतळो हाडटा आनी हांगा एक कार्यक्रम करतात आनी एक घोशणा घालतात आनी हितून एक अवेरनस जाता की बाबा हांगा एक फोर्ट आसा. त्या कारणान हांगा खंयसर तरी आर्कोलॉजीन हो फोर्ट एडॉप्ट केल्लो आसा दवरलेलो आसा आनी हेच्या फाटल्यान आमच्या मिलिंद नायकाचो एक्स MLA मिनिस्टर तेजो खूब प्रयास आसा तेंच्यांनी केल्लो आसा. आयज तुमी म्हटलें पळय हांगा सेक्युरिटी गरज आसा. हांगा ऑलरेडी सेक्युरिटी आसा पूण 24 hours सेक्युरिटी सामकी गरज आसा. हांगा बॉटल्स भायर गावतले पूण सद्याच्या परिस्थितीन भितर बॉटल गावना. सद्या मातशें तेंच्यांनी स्ट्रीक दवरलेलें आसा. सो म्हाका दिसता तेंच्यांनी आनीक स्ट्रीक दवरपाचें. ह्या ज्या फोर्टाची हिस्ट्री आसा एक्चुअली हो जो फोर्ट आसा म्हाका दिसता 9 किलोमिटर लांब लेंथीचो आसा ऑल अरावंड. आतां आमकां आहा जो दिसता हार्डली 1 किलोमिटर सुद्दां दिसना. सो इतलो तरी आतां आमी
रिस्टोर करपाक जाय. कित्याक ऑल ओवर समज सगळ्या गोल समज पळयलें न्हू, बारीक बारीक आनीक थंय बायणा बीच आहा त्या सायडीक एक बारीकसो दिसता. सो तो एक पार्ट ऑफ दीस हेचो हें आसा. सो हो मेंटेन करपाची काळाची गरज आसा. आतां हो जे आसा पळय आनी येता ते काळान पळय बारीकशी दुसरी नॉर्मल आतां बिल्डिंग बांदता ते लायफ 40 years 50 years 60 years आनी ते मागीर बिल्डींग मोडटा करंट जाता आनी मागीर दुसरी काडटा. पूण हे जे किल्ले आहा पळय ते आजून पासून तशेंच उरलेले आसा. हे खंयचे तरी पोर्चुगीज टायमाचेर तेंच्यांनी मोडलेले आसा. हो जो किल्लो आसा पळय हांगा पळय व्यू आमकां पोर्टाक दिश्टी पडटा. हांगासून केन्ना कोण म्हणजे एनिमीज जेन्ना येता तेन्ना ते चिंतून हांगा हो हे केल्लेलो आसा. हो असो रिस्टोर जावपाक जाय. हेच्या फाटली हिस्ट्री आहा पळय ती हिस्ट्री फायंड आवट करपाक जाय आनी सारके जनतेक कळपाक जाय. आख्या गोंयचेच न्हू तर देशभरान जे आमचे आहा पळय तांकां हिस्ट्री कळपाक जाय ह्या फोर्टाची कितें आहा पळय ती. म्हाजें जाल्यार एक हें आसा, इच्छा आसा की आमच्या वास्कोच्या आमदारान आनी सगळ्यांनी लिडरांनी मेळोन ह्या किल्ल्याची हिस्ट्री सगळ्या मेरेन पावोवपाक जाय आनी हिस्ट्री फायंड आवट करपाची काळाची गरज आसा. आनी एक मुद्दम सांगपाक सोदता, जेन्ना आमी दुसरे शहरान वयता जाल्यार थंय फोर्ट आसा आनी हांवें खुबशे प्रत्यक्षान पळयलेले आसा. ते फोर्टा कडेन वचपाक जो वाट आसता तो खूब पयस आसता. यू नो सम प्लेसीस यू हॅव टू वॉक फॉर हाफ एन आवर ते वयर पावपाक. आमचो नशीब आसा की हो फोर्टाक रस्तो सारको तेंकोन आसा आनी इतले लागीं आसतना आमचे कडेन जो फोर्ट आसा खंय तरी दुर्लक्ष जाल्लो आसा. आनी तेजे खातीर आयज हे जे जनता आसा ते एकजूट जावन एक मागणी करता की हो जो फोर्ट आसा हे परत इट शूड बी यू नो इट शूड गेट इट्स लॉस्ट ग्लोरी. आमचे वांगडा आसा जयंत बाब. तुमी बाकीचे जेन्ना शहरान वयता तेन्ना तुमी फोर्ट पळयता, कित्याक आमी उलयताले तुमी खुबशे फोर्टा कडेन गेल्लेले आसा, चडशे शिवाजीचे फोर्ट. थंय आनी हांगा डिफरन्स कितें दिसता तुमकां? किल्लो म्हणटा तो महाराष्ट्रान रायगड, जेका आमी शिवाजी महाराजांची राजधानी म्हणटा. शिवनेरी आसा, रायगड आसात, पन्हाळागड आसात, प्रतापगड आसात, अशे अनेक किल्ले महाराष्ट्रान आसात आनी ते थंय एक हिस्ट्री दिश्टी पडटा आनी ते कांय प्रमाणात मेंटेन सुद्दां केल्ले आसा. आतां आमी ज्या किल्ल्याचेर आसा तो एक धाकटो किल्लो आसा आनी ह्या किल्ल्याचेर आमी अनेक वर्सां आमी शिवजयंती हांगासर सेलिब्रेट करता 19 फेब्रुवारीक. आनी त्या वेळाचेर अनेक मुरगांवचे नागरीक, महिला, युवा सगळे जाण येता आनी हांगा शिवजयंती सेलिब्रेट करता. शिवाजी महाराजां बरोबर उलोवप जाता आनी शिवाजी महाराजां उलोवप, हांगा स्वच्छता करप आदले दिसा आनी सगळ्यांक चड स्वीट वांटप आनी शिवजयंती उत्सव तितल्या पुरती लोक येताले. पूण आज भारतीय जनता पार्टीन हांगासर स्वच्छता अभियान केला हेरिटेज फोर्ट म्हणून. ही मेंटेन जावपा जाय, कारण की फुडें फुडें असलें कन्स्ट्रक्शन जावप एक कठीण आसा आनी येणार कोण ट्युरिस्ट येता एक ट्युरिस्ट स्पॉट म्हणून ताका करूं शकता. भायर म्हाका दिसता वेवसाय टॅक्सीवाल्यांच्या खातीर किंवा भायर कितें तरी दुकानां जालीं, खावपा खातीर कितें अवेलेबल आसत जाल्यार ह्या सगळे गजाली हांगा ट्युरिजम इकॉनॉमी हांगासर डेवलप जावंक शकता. ट्युरिस्ट जे येता ते टॅक्सीवाले म्हणा, बसवाले, तेंच्यांनी तांकां हांगा हाडपा जाय. हांगाचो एक ब्युटिफूल व्यू आसा. हांगाच्यान पणजे गव्हर्नरचो काबो राज निवास दिसता, पणजे दिसता, बांबोळी दिसता. हांगाचे इतलो बरो व्यू आनी खंय मेळचो ना. वेल तशेंच जे म्हणला पळय ते सारकें आसा. जो व्यू आसा अनडिस्ट्रक्टेड व्यू आसा आनी हांगा जे लोक येता ते चडशे हांवें पळयला ते शिव जयंतीच्या टायमार येता. हो आमचो एक भाव आसा तो शिव जयंतीचो हांगा प्रत्येक फावटी दिसतात. तुमकां कितें दिसता शिव जयंती सोडून आतां हे फोर्टाक आमी लक्ष कशें घालचें? ना, हांगा जे क्लिनलीनेस आहा पळय तो हाले 8 दीस जाले आतां आर्किओलॉजीन घेतलेलो आसा. हेच्या पयलीं हांगा क्लिनलीनेस, हांगा भुरगे येवन मस्ती करताले. आमी जेन्ना पळयताले, हांव सदांच येता सांज सकाळ हांगा येता. तेन्ना हांव जेन्ना वॉकिंग येता तेन्ना पळयता जाल्यार हांगा भुरगे कपल्स येताले दनपारचे. जे स्कुलाक कॉलेजीचे भुरगे आहा ते हांगा किल्ल्यार बसताले आनी पळयतना आमकां वीट दिसताली तांकां पळोवपाक. आमी तांकां विचारूंक शकना, पण हांगा आमकां कितल्या लोकांनी सांगलां अशे अशे भुरगे येतात हें करतात. पण आमकां कितें सांग, आमी कोणा सांगतालीं बाबा अशें अशें चलता म्हणून हांगा. तेजेर मातसो लक्ष घालपाक जाय. आनी हे जे आयज जो आर्किओलॉजीन हें घेतला पळय तो भरपूर बरो केला. आनी आयज तुमचे सगळे आमचे जे आमदार आसात, आमचे कावन्सिलर आसात, सगळे जमलेले आसा. हांकां हेंच्या कडेन एकच विनवणी की हो जो आमच्या हें आसा किल्लो आसा पळय हो हेचो आमी बरें जतन करपाक जाय. हेच्या पासून आमची जी हिस्ट्री आसा आमची परत आमकां लोकांक कितें तरी बरें मेळपाक जाय. हेच्या पासून हांगा एक बरो ट्युरिस्ट स्पॉट जातलो. हांगा आतांच कोणी तरी जयंत साहेबान म्हटलें की हांगा एक कोणाचे तरी पोट भरपा सारकी सुविधा करपाक जाय. जातलें. हांगा उदकाचो प्रॉब्लेम आसा, उदक आनी लायट. हांव तेंच्या कडेन उलयतालो, म्हणजे जे गार्ड्स आसा तेंचे कडेन. ते म्हणटाले हांगा लायट ना, आमी रातचे रावतले जाल्यार हांगा व्हडलो प्रॉब्लेम जाता लायटीचो. एक लायटीचो जर तुमी हांगा वेवस्था केली आनी पाणयाची वेवस्था केली, इवन हांगा गार्डनींग करपाक जाता बरें. लायट घातली जाल्यार तांकां रावपाची वेवस्थाय जातली आनी ते मागीर हांगा त्यो डेवलपमेंट बरो जावपाक शकता. आनी हेची बरें डेवलपमेंट जातलो असो आमकां दिसता.
आनी हेच्या खातीर तुमी सगळ्यांनी आमचो सगळ्यांचो हातभार आसपा जाय कित्याक हो जो फोर्ट आसा पळय आमचो एकटेचो न्हू म्हणजे गव्हर्मेंटाचो असो न्हू सगळ्या लोकांचो हांवें लोकांनी तेची काळजी घेवपाक जाय हांगा जे ते बाटले हाडून उडयतात आनी कितें उडयतात ते करपा जायना हें वायट कितें करता पळय तें सगळें सोडपा जाय आमी हांगा ट्युरिस्ट स्पॉट म्हणून जर जालो न्ही जाल्यार वास्कोचें आनी नांव बरें वयर येतलें अशें म्हाका तरी दिसता वेल हेंचें म्हणणें आसा कलेक्टीव एप्रोच जाय खरेखर कलेक्टीव एप्रोच जाय हो फोर्ट एक मनशाचें ना पूण सगळ्यांचो आसा एवरीबडी वॉन्ट्स दॅट दीस फ्लोट शूड बी डेवलप्ड लोकांचे हांगा इकनॉमीक एक्टिविटी सुरवात जातली खुबशे हांगा लोक येवपाक स्टार्ट जातले ट्युरिस्ट एकदां स्टार्ट जाल्ले येवपाक आनी हांगा जेन्ना लोक तांकां जे ह्या फोर्टा बाबतींत जे म्हायती दितले हेजे फायदो लोकांक जातलो लोकल्साक जातलो सो हो इनिशिएटीव घेवपाची सारकी आतां गरज आसा आनी आमचे वांगडा आसा आनी एक कावन्सिलर म्युनिसिपल कावन्सिलाचे मॅडम तुमी ते कचरे साफ करतना तुमकां चडशे कितें मेळ्ळें आमकां चडशे बियर बॉटल्स मेळ्ळे आनी चिप्स पॅकेट्स मेळ्ळे हांव सगळ्यांका एक सांगता की जे आमचे रेजिडंट्स आसा मुरगांवाचे प्लीज तुमी जेन्ना ह्या असल्या हेरिटेज सायटीचेर जेन्ना तुमी वयता आनी जेन्ना तुमचो पिकनीक किंवा एक बारीकसो तुमी गेट टुगेदर करता तेन्ना हें लक्षांत दवरपाची चड गरज आसा की प्लास्टिक्स आनी बॉटल्स आमी जे हाडटात हांगासर पिकनीक करपाक ते आमी रिटर्न व्हरपाची सुद्दां जतनाय घेवपाची गरज आसा जेणे करून आमचो हेरिटेज सायट आसा तो सगळ्यांकून बरो आनी स्वच्छ आनी क्लीन दिसपाक जाय जेचे करून एनवायरमेंट सुद्दां आमचो खूब क्लीन आनी फ्रेंडली जातलो आनी हो फोर्ट डेवलप जावपाक जाय तुमचीय मागणी आसा हय आमच्या मुरगांवान ट्युरिस्ट स्पॉट अशे खूब कमीच आसा एक जॅपनीज गार्डन आसा तो सुद्दां गार्डन खंय तरी डेवलप जावपाक जाय खंय तरी ट्युरिस्ट स्पॉट पयलीं आशिल्लो तसोच तो खंय तरी आतांय उरपाचो आनी आमचो जो हो फोर्ट आसा हो सुद्दां डेवलप जावपाक जाय आनी हेच्या खातीर आमी पार्टी कडेन आनी आमच्या सीएमा कडेन खरेंच अपील करतली की हे सगळे हेरिटेज सायट्स आसा ते आमी सांबाळून दवरया आनी बरें डेवलप करया वेल ते हे जे लोक म्हणटा पळय आयज हांगा आशिल्ले आनी हांकां खरेखर दिसलेले की जे हांगा जाता ते खरेखर बरोबर जायना आमच्या वांगडा आसा भारतीय जनता पार्टीचे युवा मोर्चाचे उपाध्यक्ष स्टेट उपाध्यक्ष रिमा सोणीरकर तुमी कचरो जेन्ना साफ करताले लोक तुमी पळयला आसतले कितें म्हणून चडशे हांगा मेळ्ळे तांकां लिकर बॉटल्स जे चडशान चड सोऱ्याचे बॉटली अशे खुबशे आमकां आमी जेन्ना साफ केले तेन्ना आमकां मेळ्ळे हांगर अशें दिसून येता की हो हेरिटेज प्लेस आमी म्हणटा ह्यो आमी जपून दवरपाक जाय हें बी आमी म्हणटा पूण जेन्ना हें केन्ना आमी म्हणटा तेन्ना खुबशे लोक आनी स्पेशली म्हाका दिसता हे सगळे युवाच येता हांगर आनी एक एंटरटेनमेंट स्पॉट कसो ते चिंत्ता आनी ते पार्टी करता म्हाका दिसता ट्युरिस्ट तरी चड ना हांगा लोकल्साची हे मस्ती आसतली कित्याक ट्युरिस्ट हांगा येवन इतले घाण करचे ना म्हाकाय दिसता आनी हो एरिया मातसो रिस्ट्रिक्टेड कसो हांगा येवपाकूय खूब इतले हें ना कित्याक हे एमपीटीचे एंट्रन्स एमपीटीचे भितर आहा सो तुमकां कितें दिसता हे जे आतां इतले सुंदर फोर्ट आसा आमचो फ्युचराक कितें तरी हेजो फायदो जावपाक जाय की नाका सारकें जशें तुमी म्हटलें की ह्यो एक असो सुंदर जो फोर्ट आसा तो आमकां आमीच युवांनी ह्यो सांबाळपाक जाय नाल्यार आमचें जें फ्युचर आसा तांकां आमी कितें म्हणून दाखयतलीं आनी हें सांबाळपाक युवान खंय तरी फुडें सरपाक जाय आनी जेन्ना म्हाका अशें दिसता की जी मस्ती करता खंयचे तरी हांगाले लोकल्स नाल्यार करता जे यूथ आसता ते चडशे तेंच्यांनी हें खंय तरी स्टॉप करपाक जाय चिंतून की ह्यो एक पार्टी स्पॉट न्हू तर एक ह्यो हेरिटेज प्लेस जो आमी सगळ्यांनी मेळून सांबाळपाक जाय आनी एक मुद्दम सांगपाक सोदता आयज जो वर्ल्ड हेरिटेज डेचे निमतान जे हांगा क्लिननेस ड्रायव्ह ऑर्गनायज केल्ले हे म्हाका दिसता एक 2 वरां पयलीं मेसेज सर्कुलेट केले आनी 2 वरान तुमी पळोवंक शकताले एक 100 लोक आयले हांगा आनी चडशे युवा सो दीस शोज दॅट यूथ आर मोर इंट्रस्टेड फॉर ऑल दीज एक्टिविटीज तांकांय दिसता की हे सारकें जावपाक जाय सो तुमकां दिसना की हे आतां खरेखर आमकां जेन्ना दिसता की यूथ फुडें येवपाक लागलेले आसा जाल्यार आमी खंय तरी तांकांय बूस्ट करून कितें तरी बरें करपाक जाय येस जेन्ना आमी म्हणटा की आमचो युवा नेता आमचो CM यूथ जेन्ना खंय तरी हेरिटेज सांबाळपा खातीर आपूण प्रयत्न करता तेन्ना आमी युवा आयज आमकां जशें तुमी सांगलें की 2 वरां पयलींच मेसेज येयल्ली की येया म्हणून आनी खुबशे युवा येयले आमी आयच्या एक दिसा पुरती न्हू तर कंटिन्यू रावन सदांच खंय नाल्यार खंय आपलें एक इल्लें कर्तव्य करून असले जे प्लेसीस आसा ते सांबाळपाक जाय
वेल थँक्यू रिमाजी टू टॉक टू अस. एक मनीस आसा, ही इज टुडे ही विल बी द लास्ट वन बट नॉट द लिस्ट वन. हेणी खुबशे प्रयत्न केल्ले. आय बींग अ जर्नलिस्ट आय हॅव रिटन ऑलमोस्ट ओवर 10 स्टोरीज. हेणी प्रायम मिनिस्टराक सुद्दां लेटरां बरयल्ले फोर्टा बाबतीन आनी खरेखर तांकां रिप्लाय सुद्दां मेळ्ळे ऑन वीथ रिगार्ड्स टू फोर्ट. पण खंय तरी इवन आफ्टर रिसिवींग डायरेक्शन कांयच चडशें जावं ना. आमचे वांगडा आसा किरण नायक, राजे किरण सॉरी. वी वील बी आस्किंग हिम वॉट एक्झॅक्टली ही वॉन्टेड टू डू वीथ रिगार्ड्स टू फोर्ट आनी कितें जालें तेजे बाबतीन. ओके, देर आई दुरुस्त आई म्हणटा पळय, लेट कांय जायना पूण जालें तरी आयज बरें दिसलें जेन्ना आयज आमी फोर्टाचेर आयले तेन्ना आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान काही मनीस आपले दवरल्या थंय ऑन ड्युटी, सेक्युरिटी फोर्स दवरल्या जे सद्या कोणाक एंट्री रिस्ट्रिक्टेड एंट्री म्हणजे तितून मस्ती जावपाक जायना. खरें बरें दिसता. दीस इज वॉट वी वर फायटींग फॉर, की असले अननॅचरल एक्टिविटीज जावपाक जायना आसले. नाल्यार पयलीं अशें जातालें की एक डेटींग स्पॉट जाल्लो, भुरग्यांचो दारू अड्ड्याचो जागो जाल्लो. पूण हें करप न्ही, हें कोणी हें सगळें सांबाळपाक जाय, आमीच सांबाळपाक जाय. आमी हांगा जे स्थानीक जे लोक रावतात तांच्यांनी सांबाळून घेवपाक जाय. हो एक हेरिटेज सायट, हो गड किल्लो, हो पुर्वजांनी बांदिल्लो किल्लो आनी हाज्या पासून शासनूय जाल्लें आसा. एक एडमिनिस्ट्रेशनचो जागो आशिल्लो. हो त्या गोश्टीचेर अशें नासाडी गोश्टी जावपाक जायना. सो एक बरी मॅसेज. आनी 2017 पत्र बरयल्लें, त्याच्या नंतर कंटिन्यूस काही रिप्लाय जाल्यो, कॉरस्पॉन्डन्स स्टेट गव्हर्मेंटा कडसून काही रिप्लायज आयले म्हाका. आनी आयज करता करता जेन्ना पळोवपाक आयलें तेन्ना बरें दिसलें की खंय तरी एडमिनिस्ट्रेशनान आपूण प्रत्यक्षान लक्ष घातलां. एडमिनिस्ट्रेशनूच न्हय तर प्रत्येकाची आमची सगळ्यांची जबाबदारी की ह्या गड किल्ल्यांची किंवा अनेक हेरिटेज सायटा तेंची काळजी घेवप, तांची संरक्षण करप ही आमची सगळ्यांची जबाबदारी. हे बऱ्या पद्दतीन सांबाळ करप, स्वच्छता दवरप. ट्युरिस्ट समज आयले, कारण हांगाच आमचो क्रूज टर्मिनल आसा आनी क्रूज टर्मिनलचो काही एकदां फॉरेनांतले ट्युरिजम येतात आनी ते पळयतात. सो तांकां घाण न दिसता बरी स्वच्छता दिसत जाल्यार खरें बरें दिसतलें, कारण आमची ही गोश्ट जी आसा ती इंटरनॅशनल पावतली. आनी एक सांगपाक सोदता, हांगा जेन्ना क्रूज बर्थ येता हांगासन ते आख्खे गोंयान वयता. सो इंटरनॅशनल टुरिस्ट आर लँडींग हेयर इन गोवा. हांगासन जे 200 मिटरा पयस तांचो बर्थ आसा थंय देंवता आनी तो मागीर आख्खे गोंयान भोंवता. पण आमचो तो इतलो ऐतिहासीक किल्लो आसा थंय पावना. हे कित्याक हांगा जे रुइन्स सोडलेले आसा ते तसोच उरलेलो आसा. हे आयज जो तुमकां दिसून येता मातसो साफ सफाई जालेले आसा, पण एक थोडे दीस पयलीं जर तुमी आयले जाल्यार हांगा कांयच नासलेलो, सारको कचरो भरलेलो. हे जे लोक आहा पळय, हे जेन्ना हे प्रोग्राम करता तेन्ना हे लिप करता दिसता, तुमी साफ बीन करता. हय, दरवर्षी हांगा अनेक कार्यक्रम जाता. 19 फेब्रुवारी, 26 जानेवारी किंवा बाकीचे 15 ऑगस्ट. त्याच्या अतिरिक्त आमी हांगा दरवर्षी 19 फेब्रुवारी छत्रपती शिवाजी महाराजांची शिवजयंती साजरी करता. त्या निमतान हांगासरले स्थानीक लोक आनी आस परिसरांतले लोक जे शिवप्रेमी जे आसा ते जाणा स्वताहून फुडें येतात आनी कोणाक सांगपाची गरज ना. ते स्वता येवन हांगासरलो आस परिसर जो आसा तो आमी क्लीन करून घेता आनी तेन्ना बरें दिसता एक उमेदीन. अशेंच जर सगळ्यांनी जर एक्टिविटीज जर केल्यात आनी तशेंच सरकारान जर एक पावल उचलून जर बरो जर एक निर्णय घेत किंवा बरें भायर जर सिटींग अरेंजमेंट समज करत किंवा ट्युरिस्ट समज आयले जाल्यार तांकां एक 5 मिनटां बसून किंवा फोटोग्राफी करपाक, कारण ही हेरिटेज सायट त्या पद्दतीन ताची पब्लिसिटी त्या पद्दतीन जावपाक जाय. आनी काही जे भाग जे हलिल्ले जे आसात फातर बी ताका बऱ्या पद्दतीन ताचो सांबाळ करून दवरपाक जाय. अशें सरकारा कडेन मागणी आसा, तशें एडमिनिस्ट्रेशना कडेन मागणी आसा ह्या चॅनलाच्या माध्यमातून. वेल, मागणी खुबशे टायमार जाता, मागणी खुबशे टायमार पुराय जाता. हे मागणी सबंद मुरगांवकार जावं मुरगांव तालुकाचे लोक आहा तेंची मागणी आसा की हो जो किल्ला आसा हो सद्या एकमेव किल्ला उरलेलो आसा मुरगांव तालुकान. आनी हेजो जो बेनिफिट्स आसा हेका पळोवंक शकता तुमी. अनडिस्टर्बटेड व्यू, हे जो व्यू आसा हे सारकें खूब सुंदर आसा. हे खंय तरी हेका आमी कॅपिटलायज करपाक जाय, हेका यूज करपाक जाय. तशेंच आमचो जो ट्युरिजम एस्पेक्ट पळोवंक शकता तुमी. मुरमुगांव तालुक्यान सगळें आसा. एवरीथींग इज अवेलेबल हेयर, फ्रॉम पोर्ट टू एअरपोर्ट टू रेल्वे स्टेशन, एवरीथींग इज हेयर. बट वेन इट कम्स टू इकॉनॉमी, आमचो इकॉनॉमी डावन आसा. आनी हेजे खातीर जर प्रयत्न केले जाल्यार खुबशे आमचे जे भाव आसा हांगा तेंचे पोटां भरतली. यू सी आमचे जे बायणा बिचे जे जाल्लेले आसा आयज लोक कितलेशे लोक पोटां भरता, तसो हांगाय कितलेशे सुंदर वातावरण आसा ते पोटां भरतले अशें दिसना तुमकां?
तेच न्ही आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान खंय तरी एक इनिशिएटीव घेवपाक जाय आनी एक बऱ्या पद्दतीचो, कारण बाकीच्या स्टेटान कशें घेतला फूड ऑन फोर्ट अशा पद्दतीचो कॉन्सेप्ट जसो तेरेकॉल फोर्टाचेर जशें कशे पद्दतीन केल्ले आहा ते करिता असले गोश्टी केल्या नंतर एक कोणाक समज चलोवपाक समज दिले, एक मॅनेजमेंटाक समज दिले, किल्ल्याची देखरेखूय जातली अंडर दी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट आनी कोणातून 4 लोक पोट भरूंकूय शकतले. एक स्टॉल्स येवं शकता किंवा फूड ऑन फोर्ट म्हटल्यार एक युनीक आयडिया, युनीक कॉन्सेप्ट जेन्ना जातलो तो ते रेव्हेन्यू जनरेट जातलो, त्याच्या माध्यमातून सरकाराकूय रेव्हेन्यू जातलो आनी बाकीचे गोश्टी जे सांबाळपाचे ते जातल्यो. वेल हे जे मागणी आसा हे खरेखर सरकारान जे बाकीचे डिपार्टमेंट आहा तेणी खरे आयकून घेवची, कित्याक हे मागणी सपोज पुराय जाता जाल्यार हे मुरगांव वासी आहा पळय ते सगळ्यान हॅप्पियेस्ट तेम आसतले, बिकॉज दीस इज वन ऑफ द लाँग पेंडींग डिमांड. हांव कितलेशे वर्सां जालीं हांवूय येता हांगा, जशें किरणान म्हणलें एक कितले लेटरां हेणी बरयल्ले, तेची दुर्दशा पळोवन बरयला आसतलो तुवें. सो हें जावचें न्ही, वो हांगाचो जो एरिया आसा वो डेवलप करून थ्रोन आउट फॉर पीपल एंड टुरिस्ट. आनी असो जालो जाल्यार म्हाका दिसता आमचे जे मुरगांवान टुरिजम एस्पेक्ट जर पळोवपाक गेले जाल्यार इट हॅज plenty of aspect, and that if it is explored in a proper manner, Murgaon will not remain backward. Murgaon will also compete with other cities, other areas like Kalangut and Kandolim. So हे एक जावपाची गरज आसा. With these thoughts in mind, I would again like to place my final request to the administration to kindly look into this aspect so that this fort gets back its lost glory. Keep watching Goa News Now.